आमचे गोंयचे शेतकार सरकारी येवजण्यांचो फायदो घेतले जाल्यार तांचे लागीं कृशी कार्ड आसप गरजेचे. कृशी कार्ड म्हणल्यार शेतकारांचे वळखपत्र. ह्या कार्डा खातीर अर्ज करतलो जाल्यार शेतकारांनी आपलो फोटो, जमनीचे कागदपत्र आनी कार्यालयांत उपलब्ध आशिल्ले कृशी कार्डाचे अर्ज भरून दिवचे पडटा. त्या उपरांत तांकां जो क्रमांक मेळटा त्या क्रमांकाच्या आदारान तांणी सरकाराच्या सगळ्या येवजण्यांचो फायदो घेवं येता. जो मेरेन तांकां कृशी कार्ड मेळना, ज्या शेतकारां लागी तांची स्वताची जमीन आसा व जे दुसऱ्यांच्या शेतांत काम करतात, शेतकार जर मरण पावला जाल्यार तांच्या घरच्यांक हे कृशी कार्ड आमी दितात. जे शेतकार तोंडी कबलात करून शेत लायतात तांकांय आमी हे कार्ड दितात. पूण ह्या शेतकारांक त्या आपल्या शेतांत कसलेंच बांदकाम करपाक मेळना, पूण ते त्या कार्डाच्या आदारान बी वा सारे आनी हेर गरजू वस्तू घेवंक शकतात, अशी माहिती शेतकी खात्याचे संचालक नेवील अल्फोन्सो हांणी आमच्या प्रायम टीव्हीच्या पत्रकारांक दिली. आमच्या सरकाराच्यो खुबश्यो स्किम्स आसात. स्किमीचो फायदो तरी घेतलो जाल्यार दर एका शेतकाऱ्या लागीं कृशी कार्ड आसपाक जाय. कृशी कार्ड म्हणटा ते आमी दर एक शेतकाऱ्याक दितात. ताची ती फार्मर्स आयडेंटिटी. कृशी कार्ड करपा खातीर शेतकऱ्या लागीं डॉक्युमेंट्स जाय, म्हणजे ताचो एक फोटो जाय. आमच्या ऑफिसांत एप्लिकेशन फॉर्म आसा तें भरून दिवपाचें, आनी ताचे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स फॉर्म 1 & 14 वो कितें आसा ते डॉक्युमेंट्स दिवपाक जाय. तांचे थोडे एक एफिडेविट आसा, ते एफिडेविट फायल करपाचें. आनी ते केले उपरांत आमी तांकां एक कृशी कार्ड नंबर दिता. कार्ड येवपाक थोडो वेळ लागता, पूण नंबर दिता त्या नंबराचेर ताच्यांनी आमच्या सरकाराच्यो ज्यो योजना आसात ताचे सगळे योजनेचो फायदो घेवपाक जाता. आतां कृशी कार्ड आमी कोणाक दितात? जे शेतकऱ्या लागीं जागो आसा, जे ओनर आसा, मालक आसा, तांकां कृशी कार्ड मेळटा. दुसरे जे आसात, जे इनहेरिटरी म्हणटा आमी, मालक मेल्लो आसता वा आनी कोण आसता, सो तांचे जे इनहेरिटंट आसता, तांची बायल, तांची भुरगीं, तांची नातू, तांकांय आमी दितात. जे टेनंट आसात तांकांय कृशी कार्ड मेळटा. इनहेरिटंट टेनंट आसात तांकांय कृशी कार्ड मेळटा. जांणी तांची नांवां एक फॉर्म 1 & 14 येवंक नात, पूण तांणी ती विकती घेतल्या, परचेज केल्या, तांकांय आमी कृशी कार्ड दितात. तशें लिझी आसात, 5 वर्सां 8 वर्सां शेत रोवपाक लीज केल्लें आसात, तांकांय कृशी कार्ड दितात. थोडे कॅर टेकर म्हण आसात थोडे फॉर्माचे, तांकांय कृशी कार्ड आमी दितात. आनी तशेंच थोडे आमचे बारीक शेतकार आसात, जे दुसऱ्याचे रोयतात, वर्बल एग्रीमेंट करून रोयतात, दोनूय एग्रीमेंट ते करतात बरोवन, तांचे लागीं कांय आसना, तांकांय कृशी कार्ड आमी दितात. पूण तांकां फक्त कन्स्ट्रक्शन इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक कांय घेवपाक मेळना, पूण समज तांकां इनपूट सबसिडी जाय, बीं घेवपाक सबसिडी जाय, सारें घेवपाक सबसिडी जाय, वो तांकां सपोर्ट प्रायस जाय भाता खातीर वो दुसरे खंयचे भाजये खातीर सपोर्ट प्रायस जाय, तो तांच्यांनी घेवपाक जाता. आनी तशेंच कितें वादळ मोदळ बुट्टी बी येवन समज कितें शेत मेलें जाल्यार ताजोय फायदो शेतकऱ्याच्यान ह्या कृशी कार्डाचेर घेवपाक जाता. पूण जर पयलीं जो मिनिस्टर आसलो पळय, तेणी सांगलेले की जे ओनर ना, कोण ना, जाल्यार तांकांय मेळटा, पूण ती स्कीम आजून आसा सर थंय. हय, कृशी कार्ड हे ओनर आसपाकूच जाय म्हूण गरज ना, पूण ताज्या लागीं ते भाट खंय रोयता ताजे सर्वे नंबर आसपाक जाय. आनीक तो सर्वे नंबर आसा ते म्हणून आमी तांकां कृशी कार्ड दितात. ताज्या लागीं फक्त एफिडेविट घेतात आमी की हे शेत आपूण रोयता. पूण ताका त्या शेतकाऱ्याक मात इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे बांय मारपाक, पंप घेवपाक, आडो काडपाक सबसिडी मेळना. ताका फक्त लिमिटेड सबसिडी आसा जे शेत जे रोयलां ताजो सपोर्ट प्रायस ताका मेळूंक शकता. आनी ते फक्त वराचो पासाक कितें सबसिडी दिता पळय ते शेत पासपाक, तेचेर अर्दे पयशे ते दिता, अर्दे पयशे आमी फारीक करचे पडटा मिशिनां. म्हणटर ते कितें आतां एक मिशिनान कांय जायना, हे नोंदणी केल्लो आतां तेन्ना सगलो तकत म्हणून फॉरेन काम करूंक जायना. म्हणटर मिशीन म्हाजे पत्त्यांक घालचें पडटा नोंदणेक लागून. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार गोविंद महाले, पणजी. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार गोविंद महाले, पणजी.